आज जो एक इम्पॉर्टंट विषय आशिल्लो ती गेले वर्सभरचे सगळें वातावरण जर पळयलें आफ्टर इलेक्शन्स आनी तेन्ना हांवें जे डिसिजन घेतलेलें इलेक्शनाच्या वेळार की आप पार्टीन वचपाचो, कारण तेणी आमकां एक प्रॉमीस केल्लें म्हणजे तुमच्या प्रेसान आसलो हो विशय पयलीं की इलेक्शनाक पयलीं आमी मायनीचो इश्यू आसा ते रिजॉल्व करतले आनी मागीर विशय सॉर्ट आउट करून दितले म्हणून त्या कंडिशनाचेर त्या वेळार जर मायनींग वर्करांचो इश्यू मोकळो जाता, क्लियर जाता थ्रू सुप्रीम कोर्ट आनी हें केलें की सुप्रीम कोर्टाची केस आसा जी 1987ची केस आसा ती केसीची आमी फुडें काडून ते करतले आनी इनिशियली थोडें कामूय केल्लें अशें करूंक नाका न्ही, काम केलें तर ते फुडें काय जावन तेंतर हांव पॉलिटिक्सान लिप्त रावलो फुडें कसलें इलेक्शन जाल्या नंतर फुडें पॉलिटिक्स म्हणून हांवें केन्ना करूंक ना पूण आतां एक असो विचार येयलो की आतां ज्या पद्दतीन आतां काम चालू आसा माझे बाकीचे म्हणजे कामगार क्षेत्राचे आनी शेतकरी क्षेत्राचे हे इश्यूज आसात बाकीचे वायल्ड लायफ आनी हो एक परत इश्यू येयला टायगर रिजर्व, जमनी भायर काडपाचो इश्यू येयला, जमनी ज्यो सरकारी जमनी आसा त्यो टेक ओवर करपाचो फाल्यां इश्यू येतलो टायगर जर हे जालें जाल्यार लोकांक रिएडमिशन करचें पडटलें न्हू, अशे वेगळे वेगळे विशय आसात। तर जे हांव म्हाजो जो पयलींचो आवडतो विशय आशिल्लो तो कामगार क्षेत्र आनी शेतकरी हो पयलीं पासून म्हाजो विशय आसा। म्हादें अभयारण्य आसा, नेत्रावळी अभयारण्य आसा, ताच्यो जमनी भायर काडपाचो विशय आसा, हे सगळे पयलीं पासून हांव करीत आनी ते फील्ड म्हाजें आवडटें फील्ड। राजकीय फील्ड आवडटें न्ही, राजकीय फील्ड जे हांवें राजकीय घालें ते चॅलेंज म्हणून एक्सेप्ट केला। मागीर ते 2007 इलेक्शन आसूं किंवा आतांचे पॉलिटिकल इश्यू आसूं, तर तेका लागून हांवें एका डिसिजन घेतला की हेजे फुडें राजकीय क्षेत्र जे आसा तेतून अलिप्त रावप आनी जे म्हाजें मेन काम आसा कामगार क्षेत्राचें आनी शेतकाराचो विशय आसा तो घेवन हेजे फुडें काम करप असो हांवें निर्णय घेतला आनी ऑलरेडी आज हांवें राजिनामो सबमीट केला तांकां आनी तांकां सांगलां की हेजे फुडें हांव तुमचो प्रायमरी मेंबर सुद्दां आसचो ना तशें हांवें क्लियर केला। ते एकूच कारण काय ना आनी कांय कारण आनी कांयच कारण ना आनी परत तेच्या पक्षान वयपाचें भविश्यान ना पळयता कसली ऑफर येयली इलेक्शनाची विधानसभा आनी हांव ऑफर घेवचो ना तुमी म्हाका वळखता गेली कितें वता हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड मागीर तो मनोहर पर्रीकर आसो किंवा कोणूय सीएम आसो म्हाज्या इतलो स्ट्रेट फॉरवर्ड आनी म्हाका दिसना गोंयांत कोण स्ट्रेट फॉरवर्ड इतलो उलोवपी गोंयचे राजकारण आपल्या मायनिंगाचें जें काम चल्लां म्हणजे सीएम जावं बाकीचे कितें सांगता ते बरोबर मायनींग चालू जातली अशें दिसता तुमकां? पळय हांवें त्या वेळार तुमकां सांगलें याद आसा परत याद करा हांवें सांगलें ज्या दिसा मायनींग खऱ्योच चालू जातल्यो तेन्ना वचून हांव सीएमाक हार घालतलो याद आसा अजुनूय ऑप्शन जावना ह्या फुडल्या 8 दिसां कितें तरी ऑप्शन जावपाचें आसा म्हणून काल पेपराचेर आसा पूण मायनिंगाचेर म्हाका व्हडलें उलोवपाचें ना कारण हांवें पयलीं तुमकां क्लियर केलां जर लोकांक मायनिंगाचो इश्यू नाका जाल्यार आमी कित्याक लोकांक प्रेशरायज करपाक जाय सारकें म्हणून हांवें मायनिंगाचेर इलेक्शन जाल्या नंतर एकय प्रेस घेवूं ना आनी एकाच प्रेसार हांव उलोवं ना मुद्दम तुमी वेरीफाय करा लोकांक ना जाल्यार आमी कित्याक उलोवपाचें आमकां कितें खाज आसा म्हणून आमी हें काम करिना लोकांची सेवा मना पासून करपाक जाय म्हणून करतात लोकांक जर तेंचो विशय जर नाका हाताळपाची इच्छा ना जाल्यार आमी मुद्दम वचून फोर्स कित्याक करप गरज आसा आनी सगळ्यांत बरें काम आपलें हें जे कामगार क्षेत्रांतले कामाची इतली वर्सां हांव करीत आसा ते कामगार शेतकाराचें काम करप त्या बरोबर आपली स्थिती डेव्हलप करप कारण आतां तो मेन विशय आसा तो सांगता तुका आमी उलयताले तो की जर फाल्यां वर्ल्ड वॉर जालें जातलें जाल्यार इकॉनॉमी आमची डिवास्टेटेड जातली आनी जो शेतकरी आसा तोच जगतलो हें लक्षांत घ्या जर आतांच्या सरकारान जर दुर्लक्ष केलें शेतीचेर मागीर ते नॅशनल वायज आसूं किंवा स्टेट लेवलाचेर आसूं जाल्यार आमचे लोक अन्न मेळत ना जाल्यार पयशे आसून तूं अन्न ना जाल्यार उपयोग कांय जावचो ना आनी हें जें आसा हें जर करतलो जाय जाल्यार शेती हो वेवसाय आनी शेतीच्यानच फुडें वचपाक परत जशें पयलीं पासून सर्कल येयल्लें उत्तम शेती आनी कितें तुच्छ नोकरी अशें कितें आसा अशें चड खबर आसता तर तें जें आसा पळय तें परत सर्कल सुरू जालें अशें दिसता पोजिशन पळयता आनी एक आसा तातूंत पयलींचो RBIचो रिपोर्ट येयलो रिजर्व बँकेचो की बँके कडेन पयशे ना वाचला तुमी आसतना सेविंग्स ना वाचला न्ही तो आतां सेविंग्स ना हेका कारण कितें आमी मजदूर संघाचें काम करता आसतना तो म्हणून नेहमी सगळ्यांनी करतालो
की भारतीय संस्कृती आसा ती सेल्फ सस्टेन संस्कृती म्हणून आमचो विलेज कॉन्सेप्ट विलेज हो सेल्फ कॉन्सेप्ट म्हणजे आमची विलेज आसा ते विलेज सगळें मेळटा पयलीं पासून पळय वेगवेगळे पंत मागीर जाल्यात ते पूण पयलीं जी वेवस्था आसली च्यारी हे जे सगळे लोक आसता ते विलेजान आसता आनी विलेज हो आमचो सेल्फ कंटेन आनी ताका लागून आमची संस्कृती ही सेल्फ सस्टेन संस्कृती म्हणून पोखरणाच्या वेळार आमचेर सँक्शन लावन सुद्दां कांय तेजो इफेक्ट जावना कारण कितें आमची सेवींग संस्कृती आसा आमी एक उदाहरण पयलीं दिताले तुका पुण्याचे सायकल हे 1960-70चे सायकली ज्यो आसताल्यो पळय रिक्षा पुलर ते थंय एक डबो दवरताले आनी त्या डब्यान दिसाक ₹1 जोडले जाल्यार 10 पयशे तरी दवरतात ही आमची वृत्ती ती वृत्ती आजची जे नवीन पेमेंट सिस्टम जे हाडल्यात म्हणजे त्यो जीपे आसत आनी खंयच्यो सिस्टम आसत डायरेक्ट ट्रान्सफर करप बँकेत कॅश हाडप हे करप ना ह्या सिस्टमींतल्यान आमची सिस्टम मोडून सत्यानाश करपाची परिस्थिती आनी म्हणून आज ते सेविंग जो आसा वाचून ताका कांय कनेक्शन ना हें जे धोरणां आसा सांगपाचो मुद्दे येतले की धोरणां जर आमी समाजा खातीर करूंक ना आनी ती जर वेगळ्या पद्दतीन कोणाक तरी स्पेसिफीक लोकांक जर हेल्प करपा लागून करता जाल्यार ते खंय तरी फुडें मारक बसता म्हणजे देशाकच मारक बसता